बापाचे आणि पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. सुरेस्पो तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसूं. प्रेदेच्या बहिणी भावनो या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना ताचे उतरा परमुळे आमचे जिवीत मांडून हाडूंक ताचीच कशी आमच्या जिवितान करी ताची कृपा आनी बळ या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी पवित्र रितीन फाट ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपरिरात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत हांवें सदांच वार मुरे सगल्या दुखांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर परिरात देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. प्रार्थुया. मी समी बेडयता कार्मेन आनी अवरोरा हांच्या आत्म्या पासत तांचे पासत मागतना सगळे पासत मागुया. भोव करून जी कोण आपणाचो वाडदीस संभ्रमतात तशेंच जी कोण पिडेत आसात जावं हॉस्पिटलांनी घरांनी जाणें आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. कनवल्या बापा बऱ्यांक तूं इनाम दिताय आनी पातोक रडटल्यांक तूं बक्षिताय. कालतेपणी तुजे मुखार येवन आमचो गुन्यांव वळखून घेता. तर आमची काकूत कर आनी आमची पातकां भुगोस. आमच्या सोमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करू देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत उलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्वर अशें म्हणटा, भलेपण दाखोवच्या वेळार हांव तुका जाप दितलो. सडवणेच्या दिसा हांव तुका पावतलो. हांवें तुका आकारला आनी म्हजे पुर्जेक करार कसो नेमून दिला. पाड जाल्लो दीस हांव नव्यान करतलो आनी घट्टण जाल्लीं शेतां भाटां हांव नव्यान तुज्या हातान घालतलो. कोयद्यांक हांव म्हणटलो भायर सरात आनी काळोखांत आसलेल्यांक दिश्टी पडात. रस्त्या वाटेन तांकां चोरोव मेळटलो आनी सगलो कोड्डे दोंगर चोरोवपाचें मैदान जातलें. तांकां कदीच भूक वो तान लागची ना. जळटो वारो वो सुर्या तांचेर मारचो ना. कित्याक जो तांची दया करता तोच तांकां चलयतलो आनी उदकाचे जोरीशी तांकां पावयतलो. सगल्या म्हज्या दोंगराचेर तांकां रस्तो उगडून दितलो आनी म्हजे राजमार्ग माळाचेर चडून वेतले. पयस पयस तावन येतली, उत्तरे तावन अस्तमते तावन पावतली. सिनेमा तावन परतून येतली. मोळबा संतोसान बोब मार. पृथ्वी आनंदाचे उल्हास सोड. पर्वतांनो मुरगोटून गायनां करात. कित्याक सर्वेस्पर आपले पोरजेक बुजवून दिता आनी कश्टवतल्यांची दया करता. सियोन म्हणटाली, सर्वेस्परान म्हाका सांडला, सर्वेस्पर म्हाका विसरला. कोण एक बायल आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरत गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यान
विसरत जाल्यार हांव तुका सदांच विसरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब सर्वेस्पूर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो सगली आनीक फावट म्हणुया. सर्वेस्पोर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पूर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो ताचो राग चोट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पूर कितलो बरो सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो जबाब सर्वेस्पोर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पूर सदांच विस्वाशी सगल्यो ताच्यो करणयो मोगाच्यो. सोकला पडटल्यांक सर्वेस्पूर हात दिता, जुलुमांक चपलोल्यांक तो नीट उबी करता जबाब सर्वेस्पोर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करणयो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पूर सदांच लागीं आसाय जबाब सर्वेस्पोर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. सोरेस्पोत तुमचे सव्या आसूं आनी तुमची सवय आसूं. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून जुद्यांक म्हणले, म्हजो बाप काम करीत आसा तसो हांवूय काम करीत आसा. ह्या पासो जुद्यो अदिकूच ताका जिवेशी मारूंक सोदताले, कारण तो न्हयच सोनवार मोडटालो पूण देवाक आपलो बाप म्हणून आपणाकूच देवा सारको कोत्तालो. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगता, आपणाचेच वस्तुंगी पुताच्यान कांयच करूंक जायना, पूण बाप कोत्ता म्हूण जें तो पळयता तेंच तो करूंक शकता. आनी जें बाप कोत्ता तेंच पुतूय कोत्ता, कारण बाप पुताचो मोग कोत्ता आनी आपूण कोत्ता तितलेंय पुताक दाखयता. आनी तुमी अजाप जावच्याक हांवें हांचे व्हड कोत्तुत्वां तो ताका दाखयतलो. जसो बाप मेल्ल्यांक उठयता आनी तांकां जिवीत दिता, तसोच पूत आपणाक जाय तांकां जिवीत दिता. कित्याक बाप कोणाचीच मुनसुबी करिना, पूण जसो बापाक मान दितात तसोच पुतूय सगल्यांनी मान दिवचो म्हूण ताणें सगली मुनसुबी पुताच्या हातान दिल्या. जो पुताक मानिना तो ताका धाडला त्या बापाक मानिना. हांव तुमकां सोत सांगता, जो म्हजें उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता ताचे सवें सासणाचें जिवीत आसा. असल्यांची आनीक मुनसुबी ना, पूण तो मरणांतलो जिविताक उतरतलो. हांव तुमकां सोत सांगता, असलो वेळ येता, वच तो वेळ की मेल्लोलीं देवाच्या पुताचो थाळो आयकतलीं आनी जीं तो आयकून घेतीत तांकां जिवीत मेळटलें. कारण जसो बापाचें काशा जिवीत आपणाचेच सवें आसा, तशेंच बापान पुताचें जिवीत तांचें सवें आसोशें केलां. आनी मुनसुबी कोच्ची ताका पदवी दिल्या, कित्याक तो मनशाचो पूत. हाचे विशीं अजाप जावं नाकात. असो वेळ पावत आयलो की समाधींनी आसात ती सगलीं ताचो ताळो आयकून तांतलीं भायर सोदतलीं. जाणी बरें केलां ती जिवीत भोगूंक आनी जाणी वायट केलां ती खास सोसूंक उठ्ठलीं. म्हजेच पदवेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना. जसो हांव आयकतां तसो हांव निर्णय घेतां आनी म्हजो निर्णय नितीचो, कित्याक हांव म्हजी कशी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची कशी करूंक सोदता. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वाखाणलें तुका क्रिस्त.
प्रितीच्या भणी भावनो, जायते पावटी देव आमकां विसरता. Many times God forgets us. जायते पावटी देव आमचेर विसर घालता. आमी ना कशी ताका दिसता अशें आमी चिंता. आमी चिंता की देव आमचेर विसर घालता. पूण आईचे पयले वाचप, देव पोश्टपणी आमकां दाखोळ कोत्ता. देव कोणाचेरूच विसर घालिना. जरी तर खुद आवय आपणाच्या पुताक पासून विसर घालीत जाल्यार देव आमचेर विसर घालिना. देवाक सगळ्यांचें पडलेलें आसा. प्रितीच्या भणी भावनो, जॉन पावेल जायते पावटी एका तरणाट्याची, टॉमी नांवाच्या तरणाट्याची खबर सांगता. आनी अशेंच युनिवर्सिटीन जेन्ना टॉमी शिकतालो, निमाण्या वर्गांत तो आसलेलो आनी निमाणी परिक्षा दितच टॉमी जॉन पावेलाशी येता आनी ताका म्हणटा. खरें म्हणल्यार टॉमी एथेइस्ट आसलेलो, देव दोन सत माननासलेलो. जेन्ना निमाणी एग्जाम कबार जाता तेन्ना जॉनाशी येता आनी म्हणटा, डू यू थिंक आय वील एवर फायंड गॉड? तुका दिसता म्हाका देव मेळटलो सो? आनी ही उतरां म्हणून तो भायर वेता पळय. तेन्ना जॉन पावेल व्हडल्यान हात धरून ताका म्हणटा, यू वील नॉट फायंड गॉड बट गॉड वील फायंड यू. तुका देव मेळपाक ना, पूण देव तुका सोदूंक येतलो. ही उतरां वाऱ्यार कशीं वेतात. टॉमी आपणाचें जिवीत जिवंक वेता, पूण हांव चिंतूं थोड्या म्हयन्यांनी टॉमीक कॅन्सर जाता, कांकराची पिडा जाता. आनी हे पिडेन कोश्टवतना खरेंच टॉमीक देवाक सोदूंक वचना, पूण देव टॉमीक सोदूंक येता. गॉड फायंड्स टॉमी. आनी जेन्ना ताका देव मेळटा, देव ताका मेळूंक येता, तेन्ना टॉमी फादर जॉन पावेलाक म्हणटा, टेल माय स्टोरी टू द पीपल. म्हजी काणी सगल्यांक तूं सांग. हांव देवाक सोदूंक वचोंक ना, पूण देव म्हाका सोदूंक आयलो आनी म्हाका तो देव मेळ्ळो. प्रितीच्या भणी भावनो, असलीच कल्पना आयचे पयलें वाचप आमचे मुखार दवरता तो जाल्यार देव आमकां मेळूंक येता. आनी खेरीत भाशेन प्राचीन काळांत अदीक तरेन आमकां तो मेळूंक येता. आमची सोद तो घेवंक सोदता, पूण आमी ताचेशी वचूंक गोचेचे, आमी ताका बगूंक गोचेचे. जे परी जेजून आनी बापा मदें एक संबंद आसा, एक मोगाचो संबंद आसा, तेच परी आमचो संबंद आमच्या देवा लागीं, जेजू लागीं आसूंक गरजेचें. प्रितीच्या भयणी भावनो, मायकल फराडे हो फामाद इंग्लीश सायंटिस्ट, भोव करून फिजिक्स आनी कॅमिस्ट, हाच्या जिवितांत जायते ताणें ह्या संवसारांतली वस्तू घडल्यात. भोव करून इलेक्ट्रोमॅग्नेटिझम ह्या मळार, इलेक्ट्रोमॅग्नेट हातून ताणें जायते इलेक्ट्रीक मोटो आनी इलेक्ट्रीक डायनमो ताणें सोदूंक एक तोसबीत केल्या इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक रोटेशना वरवीं. आनी एक दीस जेन्ना तो आसलेलो पळय तेन्ना थोडीं कांय जाणां पत्रकारां ताचेशी वेतात आनी म्हणटात, तुजें प्री ऑक्युपेशन इन द नॅक्स्ट वर्ल्ड कितें? दुसऱ्या संवसारांत तुजी भावना कितें? दुसऱ्या संवसाराचेर वयर तुजी भावना कितें? पळय तेन्ना मायकल फराडे तांकां सांगता, हांव म्हज्या क्रिस्ता बरोबर आसतलो, तेंच म्हाका पुरो. आय वील बी वीथ माय क्रायस्ट एंड दॅट्स इनफ फॉर मी. हांव जेजू बरोबर आसतलो, क्रिस्ता बरोबर आसतलो, तेंच म्हाका पुरो. प्रितीच्या भणी भावन, आमच्या सगळ्यांचो आवडो चड आसा हो संवसार सोडून जेजूशी बरोबर जिवंक. जे परीन जेजू बापा बरोबर आसलो आनी बाप जेजू सांगाता आसलो, तेच परी आमी आमच्या देवा सांगाता, जेजू सांगाता आसूंक गरजेचें. देव आमकां साडिना, देव आमकां मेळूंक येता. आमी देवाक मेळूंक वचूंक गरजेचें आनी त्याच जेजू बरोबर सदांकाल सासणाच्या जिवितांत येस मेळूंक आमी वावरूंक गरजेचें. हेंच करूंक जेजूची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन.
जेजू तूं सोर्बेटोयता मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें तुमचें बलिदान सर परिरात देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दादलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पयत शुभेच्छा दावाक सोरेस्फोर मानून घेव. सोरेस्फोरा ह्या बलिदाना वरवीं आमची पातकी सैमाची खोतां कोनवालायेन धुवन काड आनी आमकां ओदीक ओदीक नवीं मनशां करून तुजे सोडवण सोडूंक आमकां पावय. आमी मागता क्रिस्त आमच्या समेया वरवीं. सोरेस्फोर तुमचे सवे आसूं. आमची काल जावं बारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सोरेस्फोराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. सोरेस्फोरा पवित्र बाप्पा, सोर पदीदार आनी शासनाच्या देवा, सोर कल्याणी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोणवण दिताना गुणाचें तूं बोळ मोडटाय. आमची मोना उंच बांदताय, वेगवेगळे शगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या समेया वरवीं शासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्या जेजू उदेशी आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तर महिमा वाकाणटा. ताचे सांगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ईद आनी पवित्र करून आमी मागताव. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परेन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनच्या पासत ते वारयतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो गोड परगोटुया. सुमयाची चूक आमी ओंडोगाता आनी एकासितले पियेता. इतले मोठे तूं वैभवान आसा, आमी तुजें मरण परगोटा. बापाचेरच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उण आनी सोडणीची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या उर्वे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव.
सोरेस्परा केपी तुमीचेर विस्तारलेचे पयच बेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनोवन जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसुलीत मुखां मोल पोलोवंक फाव कोर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, बागयोन जुजे तिचे पोती सांगाती, बागयोन दोदता, बागयोन जुजे वाज आनी स्वर्ग खाली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाताची महिमा गावूंक आमकां फाव कोर. जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदिदार बापा, सर्वंतन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन. आमच्या सुरंदाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मुगस, आनी आमकां तायनीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशेन उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकारांतली वाटाय. महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पुंचे पयस सभेच्या बाटाचेर दिश्काल, हांची गोश्यो पडोवनी तिका शांती दी आनी तुमच्या एकवटान सांबाळ. सो जी येता आनी रासवो चलयता सासनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना, म्हज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Sukizo mico shiudo, uciari wiak, volby slyczy, jątra colą polubiczy, uciari wiak, volby slyczy, jątra colą polubiczy, tucie Boga. Mak na dziwi, na bolcicu, ani podwi. Tucie Boga, mak na dziwi, na bolcicu, ani podwi. Mitał cicu, purna karca, de la ponti, de la vini. Atolonyo rukakano
O Jezu, आमी पोटवी. प्रार्थूया. दोयल बाप्पा तुज्या भुरग्यांक उत्मीक ओकोत जावच्याक होवून आनी सौऱ्याचो संस्कार तुज्या पुतान घडोवन दवरला. तो आमकां कास्तीचें कारण जावंक निर्मी नाका. बोगोर ताचे वरवीं आमकां तुजें जिवीत आनी सोडवण मेळोशें कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पोत तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सौर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार.